तुमकां खबर आसा ह्या दिसांनी न्ही जिल्हा पंचायतीचे इलेक्शन आनी जिल्हा पंचायतीचे इलेक्शन आसा म्हणून सगळ्यांच्या मदीं बोवाळ चल्ला. ऑपोजिशन बी बोवाळ आनी रुलींग बी बोवाळ. पूण पळोवपाक गेले न्ही ऑपोजिशन आहा ते बावडे खंय तरी रोड करता, गटर करता, जाल्यार कितें तरी फावंडेशन घालता, असले करिना. पण लोकां मदीं मिटींग घेता, हेका कॉल करता, तेका कॉल करता, हें चल्लां. रुलिंगाचें कितें केलां? बारीक बारीक फुटपाथ करता जाल्यार नाल फोडटा ते दाखयता, मागीर खंय गटर करतले ते दाखयता, नळ बसयता ते दाखयता. सगळी उदरगत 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 चल्ल्या आनी सामको जोर चल्ला. जे काम जावना न्हू आतां जो पर्यंत इलेक्शनाचें डिक्लेअर जावचें ना तेज्या पयलीं सगळे फातर दवरतात, फुलां दवरतात आनी एकदां आपले हे करून घेता. मागीर म्हणपाक जाय न्हू हे पयलींच केल्लें. इलेक्शन चालू आसतना मागीर तें काम करप आनी मागीर कितें करप खबर आसा? ते कोणी जर ऑब्जेक्शन हाडलें वो आतां काम करता ना, ऑलरेडी हे पळय हें जाल्लें, हेजें ऑलरेडी पास जाल्लें आनी तो फातर भितर घातलेलो, आतां कांय फायदो ना, ते तेन्नाच केलें अशें म्हणून लोकांक दाखयता. म्हणजे ऑपोजिशनाचेर कशी मात करची ह्या सरकाराक सगळ्यान बेस्ट जाला. ह्या सरकाराक न्हू आजून पर्यंत एकटो कोण विचारिना कितें बाबा ते आमचे 15 लाख केन्ना येवपाचे आहा रे अशें म्हणून विचारूंक जाय न्हू. 15 लाख दिता म्हटलेले ते दिवंक ना, अच्छे दिन दिता म्हटलेले ते दिवंक ना, ब्लॅक मनी हाडटा म्हटलेले ते हाडिना आनी आतां 3 सिलिंडर दिता म्हटलेले ते दिना. कोणाच्या घरांक रिपेर करपाक लागून थोडे पयशे मेळटाले ते मेळना. कितें तरी आमच्या प्रायम मिनिस्टर कितें घर योजना का आवास योजना अशें कितें तेंचे आसा ते कितले तेंच्यो योजना आसा, पाटलोभर तेंचो योजना आहा, पण एक त्या कोणाक फायदो ना. आतां पळयना जिल्हा पंचायत कशें तरी जिखपाक जाय म्हणून म्हाजें घर येयलें, म्हाजें घर येयलें आनी ह्या म्हाज्या घरान सामको उठो पुटो जालो आनी खंय खंय 2 जाग्यार तुमकां खबर आहा कशें उलयले घेता. तुमकां आमी दिवपाक सोदताले पण ऑपोजिशन तुमकां दिवपाक दिना. जे लोक विरोध करता तांकां तुमी प्रश्न करा. हांव हांकां बी विचारूंक सोदता जे हेतून कोर्टांनी, मामलेदार ऑफिसांनी, डेप्युटी कलेक्टराच्या ऑफिसांनी ज्यो केशी आहा ते कित्याक रे बाबा तूं भायर काडिना हें म्हणून आमचो प्रश्न. काड मरे, दाखय मरे. त्या भाडकारांक कडसून सगळ्यांक 300 स्क्वेअर मिटर जागो दिला, देवळाचो जागो दिला म्हणून हे सगळें न्हू नाटक चल्लां. आनी इलेक्शनाक प्रत्येक जाग्यार हें फावंडेशनाचें काम बरें नेटान चल्लां आनी फावंडेशन घालतले आनी दवरतले आनी जर इलेक्शनाचे कायदो येयलो सुद्दां जाल्यार न्हू कोड ऑफ कंडक्ट लागलो सुद्दां जाल्यार काम बंद दवरचें ना आनी लोकांक जाल्यार पळय आमचें काम चालू आसा, आमचें काम चालू आसा. लोकांक पिशान काडपाचें ह्या सरकारान सामकें नंबर 1 काम केल्लें आसा. आतां कितें आसा, खंय खंय फातर मारल्या, खंय खंय पुजा केल्या, सगळ्या आमदारांनी प्रत्येक आमदार हे पद ते पद रुलिंगाक जितले आमदार आसा पळय तेंच्यांनी खंय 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 फायली ओके केल्या आनी ते फायली ओके जावंक ना जाल्यार सुद्दां हांगा हें इनॉग्रेशन जातलें, हांगा हें काम जातलें अशें म्हणून लोकांक आफोवन फुलां काडून फोटो काडून फातर बसोवन सगळे शायनींग करपाचें ठरयलां. आतां पळोवया नोव्हेंबराचे 1 तारखे पर्यंत एकूय खड्डो उरचो ना म्हटलेलो पण आमी आजुनूय खड्ड्यानूच वयता. खबर आहा न्हू आश्वासनाची भाशणां व्हडलीं आसा. लोकांनी समजोंक जाय जिल्हा पंचायतीची इलेक्शन खंय फुडें व्हरपाचें, कसल्या लोकांक निवडून दिवपाचे. तुमचे फोन घेता तेंचे पण आतां एक आसा तुमचे फोन न्हू 50 फावटी कितें जालें रे तुवें मिस कॉल दिल्लो अशें म्हणून फोन करतले. हरशीं तुमच्या फोनाची तांकां गरज ना, पळयना सुद्दां, सायलेंट दवरता आनी वग्गी रावता आनी घरा कडेन गेले जाल्यार सांगता ना मोबायल हांगाच दवरून गेला तो, भायर सरला घरकान्ना ती अशी उलयता. तुमकां खबर आसा ही सगळी न्ही पद्दत. आनी मागीर जिखून येयलें म्हणटा हांवें बेश्टोच जिखला, पयशे दिले मरे. म्हणजे काम करपाचें ना. लोकांना हांव सांगूंक सोदतां जिल्हा पंचायतीचें इलेक्शन सुद्दां न्ही सावधान समाधान अशा मनशाक हाडा तो खरोच काम करपी, लोकांक लागून भायर सरपी. कित्याक हेंची लचाणां एक आसता
आनी हे लोक मागीर नाका जाल्ले वयल्यान लोकांक तोरो आपुणूच पयशे बिशे दितले कोण काय तेज्या दारान दी वचना पयशे दी म्हणून सांगपाक घरान हाडून पाकिटां सरान दिला अशें करून पाकिटां चमचे घेवन येता आनी दितात आनी मागीर अशें म्हणटा आमी पयशे दिवंक ना पयशे दिले आनी तुमी आमकां वोट दिला म्हणून वेळीच सावधान जायात आनी हे जिल्हा पंचायतीचे इलेक्शन तुमी जर बरे भशेन केले जाल्यार तुमी जिखले. मॅडम ह्या दिसांनी जॉबाचे बीन दिवपाचे आसा न्ही इलेक्शनाक लागून खरी खबर? पळय कितें आसा न्हू जिल्हा पंचायतीचे इलेक्शन आसा पळय तेका लागून जॉबी बी थोडे काडल्या पूण कसले टेम्परवारी ते फिक्स न्हू तुमकां मेडिकल सगळें करूंक लागता सगळे भानगडी सगळे करप पण कशें टेम्परवारी आनी तांकां मागीर आश्वासनां दिवप तुमकां आमी फिक्स करतले म्हणून पण फिक्स कांय करपाचें ना. हे जॉबाचें नाटक फक्त जिल्हा पंचायतीचें इलेक्शन जायसर मागीर जांकां टेम्परवारी जॉब दिल्या पळय तांकां सरळ सांगप तुमची पतां इतली पडोंक जाय नाजाल्यार तुजे नंबर तुजे आतां तांकां सांगिना टेम्परवारी म्हणून तुमकां फिक्स करतले म्हणटले आनी जेन्ना वोटींग पडोंक ना न्हू मागीर असले उलयतले आनी वोटींग पडच्या पयलीं सांगतले पळय तुमकां जर फिक्स जावंक जाय जाल्यार तुमी हें करात आं सगळ्यांनी वोटींग आमकां मारात अशें म्हणून सांगतले पण तशें करपाचें ना. ते घेता तेणें एक दीस सांगलें न्हू आमच्या भिवपाची गरज ना की आपूण फिक्स कोणाकूच घेयना सगळ्या कॉन्ट्रॅक्ट सिस्टमाचेर आपूण कामाक घेता. कॉन्ट्रॅक्ट सिस्टमाचेर कामाक घेता कित्याक जिल्हा पंचायतीचें इलेक्शन आहा न्हू म्हणून कॉन्ट्रॅक्ट सिस्टमाचेर घेता आनी कॉन्ट्रॅक्ट सिस्टमाचें जालें की तांकां थंय लोळयत दवरपाचें कित्याक तुमकां खबर आसा न्ही व्हडलें रॅकेट जावन कितें कितें भाशणां जालीं कितें कितें नोटिसां गेली खंयचे झेत मारले खंयच्या मिनिस्टरान घेतले पयशे हे सगळे नाटक हेंचे आतां फक्त इलेक्शनाक लागून आपली नांव धापून दवरपाक लागून ही सगळी नाटकांपणां केल्या कळ्ळें तुमकां. आनी आतां घेतल्या पळय ती फक्त टेम्परवरी तांकां फिक्स करपाचें ना. अशे कितले लोक ते PWD इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटान हेतून तेतून सगळे टेम्परवरी आसा फिक्स करना. हांकां कितें आसा फिक्स कोणाक करूंक जाय पळय तो बरो आज्जेचो बटू आहा पळय तो मेळपाक जाय तेन्नाच ते करतले.